प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसचें म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो पयलो आविस्वर वोड 40 ते 45 पर्यंत. माक चॅप्टर 1:40-45. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. ताच्या कोडे उपकार मागीत एक खोडकार ताच्या सोरशी आयलो आनी दिमेर रावून ताणें ताका म्हणलें, तुका कशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. ताच्या चुरचुऱ्या धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हणलें, वय म्हाका खुशी आसा, नितोळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितोळ जालो. पळय, कोणाकूच हें सांगिनाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी पोरजेक तुजी पेकोवणी रुजू करचे खातीर तुजे नितोळसाणेक लागून मुजे सावन फरमायल्लें दान भेटय. अशें सांगून ताका खोरायेन शिडकायतच जेजून ताका वेगेंत धाडलो. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन पोरगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नोगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुऱ्या सुवातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगले कडेचो लोक ताच्याशी येतालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमान आमी वाचतां की जेजू एका कोडकाराक बरो करता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो ताणें कितल्यो मिलाग्री केल्यो, कितलीं अजामां केलीं, कितल्या लोकांक पेकोणी दिल्ली. पूण आयज भाव भयणीनो, जेन्ना हें शिवर्तमान आमी आयकता, हाचेर आमी नियाळ करता, आमकां कसली शिकवण मेळटा? आयकात बरे भाशेन. भाव भयणीनो, हो जो कोडकार आसलो, ज्या मनशा जो मनीस बरो नासलो, ताका लेप्र आसलें. तो एक मनीस आसलो जो ताका लोकां बरोबर रावंक जायनासलें, ताका पयस रावचो पडटालो. आतां ह्या दिसांनी आमी जेन्ना COVID-19 चलता तेन्ना लोक म्हणटा त्या मनशाक क्वॉरंटायन करूंक जाय, म्हणजे ताका पयस रावचो पडटा, ताका घरान रावचो पडटा, ताका रुमान रावचो पडटा, लोकां बरोबर येवंक जायना कित्याक ताका क्वॉरंटायन केला म्हणून. तेच भाशेन ह्या कोडकाराक हें क्वॉरंटायन आसलें, ताका लोकां बरोबर येवंक जायनासलें. पूण तरी ताका भावार्थ आसा, ताणें जेजू वर आयकलां. तो आयकता की जेजू खरेंच एक पेकोणा, तो जेजू एक अजाबां करता. तो जाणो की जेजू खरेंच सगळ्या कडेन वचोन लोकांक पेकोणी दिता. आनी भाव भयणीनो, तो जेजू कडेन येता आनी तो कितें म्हणटा जेजूक? तो म्हणटा जेजूक, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोल करूंक जाता. भाव भयणीनो, हो मनीस जाणो आसलो की जेजू पेकोणी दिता. तो जाणो आसलो की जेजून खूब मिलाग्री केल्ल्यो. तो जाणो आसलो की जेजून अजाबां केल्लीं. तो जाणो आसलो की जेजून कितल्या लोकांक बरें केल्लें तें. आनी तरी तो येता आनी विचारता जेजू, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. म्हणजे तो सजमतालो की तो कितें बाकी आसलो, ताणें कितें वायट केल्लें. कित्याक त्या वेळार जेन्ना लोकांक कसलें दुयेंस आसलें, कसली पिडा आसली, कोडकार आसलो, तो लोक सजमतालो की तो खरेंच बाकी म्हणून, की देवान ताका खास घातलेली म्हणून. आनी हें चिंतप लोकांचें हें सारकें नासलें. आनी तो हो मनीस सजमतालो की ताणें कितें वायट केलें म्हणून, कितलो लोक ताका हो सांगतालो म्हणून. तो आतां जेजूक म्हणटा, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता, तुका तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू हें आयकता, जेजूक चुचरे येतात, आनी तो कितें जबाब दिता त्या मनशाक? कितें जबाब दिता? पयलो ताजो हात ताजेर घालता आनी तो म्हणटा, होय म्हाका खुशी आसा, नितोळ जा. होय म्हाका खुशी आसा, नितोळ जा. भाव भयणीनो, आयकात बरे भाशेन, देवाची खोशी आमकां सदांच बरे भाशेन रावपाक, देवाची खोशी आमकां एक बरी सावूद आसपाक, जेजूक देवाक आमकां खोशी आसा, आमी सदांच आमची पिडा पयस जावपाक, देवाची खोशी आपल्या भुरग्यांक सगळें बरें फावो जावपाक. आनी आमी ही बरी खोशी ताजी, हो देवाची खोशी कितें ती
आमी नोको जाल्यार आमी ह्या पडघरा भशेन येतले आनी म्हणटले हांव तुका कशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता, तुका खोशी आसा जाल्यार तुज्यान म्हाका बेसावन दिवंक जाता, तुका खोशी आसा जाल्यार तुज्यान म्हाका ती सर्वीस दिवंक जाता, तुका खोशी आसा जाल्यार म्हाका काजार जावंक जाता, तुजका खोशी आसा जाल्यार म्हाका एक भुरगें जावंक जाता। भाव भयणीनो देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कळोन येता की जेजून सगळें कुळसार सोंपयलें। आतां आमी जेन्ना म्हणटा देवाची खोशी जावन आसा देवाचें उतर, देवा जेजून सगळें घडून हाडला, सगळें सोंपालना। आतां भाव भयणीनो आमकां गरज नाका की आमी देवा कडेन उलोवपाक आनी बाबा जेजू बा स्वर्गीच्या बाबा तुजी खोशी जाल्यार तुज्यान म्हाका हें दिवंक जाता। भाव भयणीनो असलीं उतरां आमी उलयत जाल्यार हें कळोन येता की आमी देवाचें उतर नको। आमकां बरी खबर देवाची आजून सजमणी मेळोंक ना आनी आमी ह्या पोन्न्या कोरराच्या भुरग्यां भाशेन आमी तेंच मागणें करता। आमी सजमता की देवाची खोशी जाल्यार हें जातलें, देवाची खोशी जाल्यार हें तें जातलें। भाव भयणीनो जेन्ना देवान आमकां आपलें उतर दिलां, हें पवीत पुस्तकाचेर जें बरयलां तें जावन आसा देवाची खोशी। जें जेजू ह्यो संवसारान येवन मातुवाचो बरी खबर तें रेवलेशन पासून जें बरयलां तें जावन आसा बरी खबर। आमकां फकत जाय ह्या उतराची सजमणी, आमकां जाय ह्या उतराचे जें कितें बरयलां तें उतर कितें म्हणटा तें। आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी उतर वाचता, ताजेर नियाळ करता, ती सजमणी घेता, आतां आमी जाणो देवाची खोशी कितें दिया। जेन्ना आमकां देवाची खोशी कितें दियात ती आमी जाणो, आमी फकत आर्गां आनी वाखाणी दिवंक जाय देवाक, कित्याक जें जेजून घडलां, जें जेजून सोंपालां कुरसार तें आमकां आतां फावो जाता। आनी आतां आमी येता, आमी देवाक मोहिमा दिता, ताका वाखाण दिता, आमी आमची घवायकी दिता कितें घडलां आमच्या जिवितान जेजून तें। आनी आयज भाव भयणीनो आयज आमी फकत ह्या उतराचेर नियाळ करुया। आमी जेन्ना आमकां कसली पिडा येता, कसलें दुयेंस येता, कसलें वायट जाता, आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया, जेजूक आर्ग आनी वाखाणी दिवया, आनी ते आर्ग आनी वाखाणी दिवन आमी आमच्या जिवितान आपणावन आमी ते आतां बरेंच जिवीत सोयतीवन जिवीत जियोया। आनी खरेंच आमची गोवायकी आनी देवाक आर्ग आनी वाखाणी दिवपाक फुडें सरया। तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आयज आवडता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जाता। तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक कोट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा।